बजेट चिप्स जाले चिप्स ते शेअर मी हातून वारें चड आहा खाण कमी आहा त्या भशेन हें बजेट इन शॉर्ट कळ्ळें तुका तुका जर तर रील बी करूंक जाय जाल्यार हें वारें चड खाण चिप्स कमी चिप्साचे पॅकेटा भशेन हें बजेट हें हांवें कसो तो सारके फिगर्स सांगून प्रॉपर हें केल्लें 2-3 वस्तू इम्पॉर्टंट म्हणटा PRS लेजिस्लेटीव रिसर्च म्हणटा आनी जे बूक काडटात ताणें एक म्हणिल्लें आहा की गोंयची असेंब्ली बजेट डिस्कस करपाक बरो टायम स्पेंड करता म्हळ्यार 18 दीस गेल्या वर्सा तांणी मोडिल्ले आनी केरळानूय तशेंच केलें सो आमी आनी केरळा एक आशिल्ले 18चे हे खेपे 15 केले सो तातूंत एक आमी मायनस जाले दुसरें आमी जे कायदे पास करतात ते कायदे खंयचेच सिलेक्ट कमिटी पब्लीक कन्सल्टेशन कांय करनासतना टाकायच करून पास करतात मेजॉरिटीचे दादागिरीचे हें तर PRS रिसर्च सांगता हें दोनूय हांवें स्पिकराक सांगिल्लें आहा कित्याक हातूंत आमचे गोंयचे असेंब्लीचे आनी गोंयचे लोकांचे आनी गोंय राज्याचें आनी गोंयकारांचें नांव आनी आमचें नात सरकार कापता हें आमी हें दिल्लें अदरवायज ऑल दीस फिगर्स आनी डिमांड्साचो खंयचोच इशू काडूंक ना आय ओनली डिस्कस क्लियर budgetary figures compared to budgetary estimates from 24-25, 25-26, 23-24 to 25-26. हाजेर कंपेर जेन्ना कळटा तेन्ना तुका खरें कळटा की बाबा कितें आसा तें हातून क्लियर पॉयंट कळटा की GDP फिगर्स 14.27% जो आहा ते ब्लोटेड फुगो जो आतां बिरेशान म्हणला की फुगो म्हणटा तें खरें इट इज जस्ट ब्लोटेड इट इज आउट ऑफ प्रोपोर्शन आता कांयच हें ना कशेंच तें जस्टिफाय जावंक शकना आनी CAGन तेंय म्हणलां की हे फिगर्स आर रियलिस्टीक सो सरकार हेज लॉट टू आन्सर आतां मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स आनी प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशनाचो जो फॉर्म्युला आहा तो जर वापरलो जाल्यार भरपूर हे ग्रोथ जावचो पडटा टू मॅच वॉट द चीफ मिनिस्टर से आय सेड इन माय स्पीच. Like, subscribe, and get notified.